तुमकां खबर आहा न्ही सध्या सरकाराचे म्हणजे आमच्या प्रमोद सावंताचे ओसीयाक लागून कितें कितें बनगडी करता जेन्ना लोकांक लागून तो उलयतालो जाल्यार ते ओसीयाचे आपणेन केले इलेक्शना पयलीं तो सांगताले ओसीयाक लागून हांवें केले ते हांव प्रायम मिनिस्टर गेलो प्रायम मिनिस्टराक हांवें सांगलें म्हणून आनी आतां सगळ्यांनी तेजी हे जाल्या यू टर्न मारला तेणें की आतां म्हणटा तो ना तशें करपाक जायना ते बंद जातले अशें ना तशें ना कित्याक फटीपणां करता म्हणजे फक्त इलेक्शना पुरता ह्या प्रमोद सावंतारा क्रिस्तांवांची वोटिंगे जाय आसल्यो म्हणून ओसिया आपूण केले म्हणून झेत मारतालो आनी आतां ताका कळ्ळें आसतलें नॉर्थाक आनी सावथाक क्रिस्तांव भावांनी जावं ते भायले लोक ज्यांची फॅमिली बिमिली हांगा तेंच्यांनी हाका मतां मारूंक ना म्हणून तो यू टर्न जाला काय कितें असो आमकां दुबाव मारता कित्याक पयलीं तेणें व्हडले झेतान इलेक्शना पयलीं 4 दीस पयलीं तेणें सांगलें की ओसीयाक लागून आपणें अशें केलां तशें केलां लोकांक आतां बेनिफीट मेळटलो तांकां ती कार्डां मेळटलीं आनी आपूण तांकां प्लस पॉयंट करपाक आपूण स्वता उलयलो प्रायम मिनिस्टरा कडेन आनी हांवें सगळें करून घेतलां म्हणून लोकांनी ताका कितें तेजो सर्वे आसा तो पळोवन आयलो काय कितें आनी म्हणून तो यू टर्न म्हणटा की ना तशें करपाक जावचें ना म्हणून आतां कितल्या दिसांनी ताका कळ्ळें तें जावचें ना म्हणून हेचो अर्थ हे आसा की आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेजो अभ्यास सारको ना अभ्यास तो करीत ना अशें दिसता तो आज म्हणटा येस फाल्यां म्हणटा तो ना कसले स्टेटमेंट काडटा हो स्टेटमेंट काडटा कित्याक लोकांक दिशाभूल करपाक का आपल्याक बेनिफीट मेळोंक ना म्हणून तिडकीन आतां आनी कितें करपाक आसा पण लोकांनी कितें करपाक जाय पळय तें केल्लें आसा तूं आतां प्लस पॉयंट हे पॉयंट ते पॉयंट नाका जाल्लें पळय करतलो प्रमोद हेका लागून प्रमोदाकूच नुकसान आहा कित्याक 27 लागींच आहा चड पयस ना बाबा 27 लागींच आहा चड पयस ना तुका पळय भाडोत्री घेवचें पडटा तें बंद करपाक लागून दुसऱ्या घरातले आयात पळय तूं करता तें बंद करपाक लागून तूं लोकांचो निर्णय पळय कसलो कसलो घेता तो सारको घेवपाक जाय आतां ओसियाचो तुवें कितें केला भानगड तुका खबर आहा लोकांक तेजे प्लस पॉयंट मेळपाक जाय अशें लोकांची मागणी आसा जाल्यार तुवें तेजेर काम करपाक जाय आतां झेत मारून कांयच उपयोग ना तुमकां कितें दिसता इलेक्शनाचें वोटींग हय तेकाच लागून केला न्हू तें इलेक्शन सांगता कितें 4 दिसां पयलीं इलेक्शनाक लागूनच केल्लें तें की जावं आपूण अशें केलां म्हणून प्रायम मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आपणें रिक्वेस्ट केला ही गजाल जावपाकूच जाय कित्याक आमच्या गोंयांत प्लस पॉयंट म्हणजे आमकां आसा आनी आमकां बेनिफीट मेळटलो म्हणून उलयल्लो तो आनी आतां ना इलेक्शनां पुरतात आनी वालांकिनीची ती ट्रेन बी कित्याक दवरलेली ताकाच लागून दवरली म्हणजे लोकांनी ते थोडे लोक जे आयकना तेंच्यांनी वयता जाल्यार वचो म्हणून अशें सगळे इलेक्शनाचो जुमला जो पर्यंत करिना तेंचे कांय प्लस पॉयंट जाना आतां लोक जाल्यार हळूहळू शाणे कित्याक आमच्या सारके सोशल वर्कर लोक आसा ते येवन सरकाराचे भांडे पळय फोडत आसा तितून लोकांक कळटा की सरकार खंय तरी गोलमाल करता म्हणून सगळ्या गजालींक फटींगपणां आनी आपल्याक जाय तशें करपाक लागून फक्त इलेक्शनाचो स्टॅप आतां हो जुमला काबार आतां 27 येतले परत आतां 1 वर्स सोडटले परत जुमला दिवपाक चालू जातले मॅडम तुका दिसता की ह्या ओसीया खातीर लोकांनी वोट केले आसतले चडशे लोक ना पळय कितें आसा न्ही लोकांचें कितें आसा खबर आहा तूं ओसिया दी ना कितें दी लोकांक पळय कितें करपाक जाय तें लोकांनी केल्लें आसा लोक अशे प्रत्येक फावटी सरकाराचें नाका जाल्लें कितें कितें आसा ताका लागून लोकांनी ओसियाक लागून ताका वोट घातले आसतले हें म्हाका दिसना थोडेच लोकांनी अशें चिंतलें आसतलें की घालया तेंच्यांनी आमचें हें काम पूर्ण केलें पण फाल्यां कितें म्हाका तरी दिसना प्लस पॉयंट ना तांकां